घेवन कुर्सोचे गुरुवे नेवार आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागतां. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 1 John chapter 4 verse 16 या सकाळच्या वेळा त्या सोम्याक आम्ही अर्घा दिव्या. जुआंच्या पहिल्या पत्रांत 22:4 अशें म्हणटा की अशें देवाक आमचेर आसलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव. अशें देवाक आमचेर आसलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. ताचेर आमी विश्वास दवरला. देव म्हणल्यार मोग. देव म्हणल्यार मोग. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां ताच्या मोगान तो बरोवंक आशेता. पळया आमी दिसभर वावर करता थोडे बरें निराश जावन आसता गांवचेनी बघून आसता कोणच ना म्हणलो आमकां अनुभव आसा. आज देवाचे तो देव म्हणल्यार मोग. परत म्हणटा की जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. देव ताचे थंय जियेता. ह्या सकाळच्या वेळार आज आम्हा सर्वांच्या आमच्या काळजात ताच्या दैवीक मोगाचो आमी अनुभव करया. त्या खातीर जुआं प्रमाणे शुभ वार्तांत 3 आनी 16 वळी म्हणटा जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपला एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें जण एकल्यांक समर्पीत करून दिलो. जण एकल्यांक समर्पीत करून दिलो. कित्याक आमी जण एकल्यांनी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान माया मोगान जियेचें म्हण ही बापाची खुशी. त्या खातीर हे सकाळच्या वेळा बापूरबायचे कांतार पळया देव म्हजो मोग करता देव म्हाका सांबाळटा. एक मोगाळ बापाय बरी देव म्हजो मोग करता. परतून म्हणटा आयकाया देव म्हजो मोग करता देव म्हाका सांबाळटा. एक मोगाळ बापाय बरी देव म्हजो मोग करता. सकाळी हांव सांज पर्यंत हर एक घडी हर एक म्हज्या मेटांत देव म्हजो मोग करता सांगाता म्हणून गायनाद्वारे म्हणून ह्या वेळार आपूरबायन आमी उच्चारणी करया. कित्याक म्हळ्यार गायना म्हळ्यार दोरते मागणें जावन आसा. विश्वासान भक्तीपणान आज मागे देव म्हजो मोग करता देव म्हाका सांबाळटा. एक मोगाळ बापाय बरी देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता देव म्हाका सांबाळटा. देव म्हाका सांबाळटा. एक मोगाळ बापाय बरी एक मोगाळ बापोय बरी देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो
मोग करता सगळे संगत म्हणूया देव म्हजो मोग करता देव म्हजो जण एकलो समजो तो देव मोग करना सकाळीच्या वेळा देव म्हाका सांभाळटा आयच्या दिसा तो म्हाका सांभाळून व्हरता एक मोगाळ बापाय बोरी मोगाळ बापोय बोरी देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता सकाळी जावन सांज पर्यंत सकाळी ताव सांज पर्यंत हर एक घडी हर एक म्हज्या मेटान हर एक म्हजो मेटा देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता देव देव म्हजो मोग करता देव म्हाका सांभाळटा देव म्हाका सांभाळता एक मोगाळ बापाय बोरी एक मोगाळ बापोय बोरी देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता सगळे म्हणया देव म्हजो मोग करता देव म्हाका सांभाळटा देव म्हाका सांभाळता एक मोगाळ एक मोगाळ बापोय बोरी देव म्हजो मोग करता रस्ता तो जाल्यार रे रस्तार तो जाल्यार तोच जावन मुखार येता सावन मुखार येता किरकोळ रस्ता हांव तरी किरकोळ रस्ता हांव तरी देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता देव म्हाका सांभाळता एक मोगाळ बापोय बोरी देव म्हजो मोग करता सगळे मेळोन देव म्हजो मोग करता देव म्हाका सांभाळटा देव म्हाका सांभाळता एक मोगाळ बापोय बोरी देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग देव म्हजो मोग करता परत म्हणया देव म्हजो मोग करता देव म्हाका आनी तुका सांभाळटा आयच्या दिसा देव म्हाका सांभाळता एक मोगाळ बापाय बोरी एक मोगाळ बापोय बोरी देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता देव म्हाका सांभाळटा देव म्हाका एक सांभाळता मोगाळ बापाय बोरी एक मोगाळ बापोय बोरी देव म्हजो मोग करता देव म्हजो मोग करता खरेंच म्हज्या मोगाचें देव आमचो मोग करता एक मोगाळ बापाय बरी आयचे तो आमकां सांभाळटा राखता दोन टेस्टमनी आमी आयकुया हर एका दिसा देवान मोग केला आमचो आनी आमची जिबीत एक अजापाचें तेणें करून व्हेला त्या खातीर टेस्टमनी आयकून त्याच सोम्याक आमी अर्घा दिवया म्हजें नांव ग्रेटा हांव मँगलोरतां उलयतां म्हाका म्हयन्यांत एक हप्तो पिरियड्स जावन आसलें खंयी वचूंक जायनासलें डॉक्टरा कडेन सांगूंक की बेन दिसतालें देखून तीन बोटी मागणें आयकतालीं 3 वरांचें आनी सकाळींचें सांजेचें मागणें आयकून तालीं हे मागणें आयकल्या उपरांत 4 म्हयने जावन म्हाका पिरियड्स जायना देवाक जावं गर्गां तशेंच हे मागणें आयकूंक मेळ्ळ्यांत सुमार पिडा गूण जाल्या आनी आमकां आयकूंक मेळोवन दी म्हूण मागता तशेंच तुमकां आनी तुमच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा देवाक जावं गर्गां ओगलाप प्रेज द लॉर्ड हांव प्रिती मार्गरेट वेगस मंगळूर टावन म्हज्या सासूमांयक जुलय 25 वेर ताप सुरू जालो तिका असो ताप आयलो की निवोंकूच आयकना जालो टेस्ट करतना कोरोना पॉझिटिव्ह म्हणून रिपोर्ट आयलो आमी ब्रदर प्रकाशाच्या प्रेयर ग्रुपान पिटिशन धाडलें तांणी किर्तन 6 वळी 8 रिपीट करूंक दिलें आमी सदां दीस रिपीट करीत आसल्या तिचो रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आसल्यार घरच्या उरिल्ल्यांचो रिपोर्ट नेगेटिव्ह आयलो आनी उपरांत जाल्यार कसलोच ताप जावं शेळ खोंकली जावं कांय नासतना आमी आमच्या मांयकी कांय
बादाक नासतना देवान सर्वांक राखलां. आतां आमी सर्व बऱ्या भलायकेंत आसा. आमची भलायकी बऱ्या रितीन सांबाळल्या देवाक अर्गां दिता आनी आमच्या पासत मागल्ल्या सर्वांक ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक देव आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. 5 बासोणी ह्या वेळार सकाळच्या वेळार आमी उत्सारें कित्याक देव आमचो मोग करता, देव आमकां सांबाळटा. एक मोगाळ बापाय बरी आयचे आसा, तो आमकां सोसून आनी सांबाळ व्हरून आसा. आमी उत्सारी आमी डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 1:30 सर्वेस्पर तुमचो देव तुमच्या मुखार येता, जशे तो तुमच्याच दोळ्या मुखार इजिप्तान तुमच्या पक्षान झुजलो, तशेंच तो आतांय तुमच्या पक्षान झुजतलो. साम चॅप्टर 91:11 तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. साम चॅप्टर 119:133 तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट म्हजे जैत वरिना जावं. Acts of Apostles chapter 16:31 ताणी म्हळें, सोम्या जेजूचेर बावर दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय, तुजे घराणेय बचाव जातले. मॅथ्यू चॅप्टर 14:27 पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भियेनाकात. म्हज्या मोगाचेनो, तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्या आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. आयच्या दिसा देवाचे दूत तुमकां वेडो घालनासतले. आज वायटात थावन म्हाका राख सोम्या म्हणून म्हाका हर एका वेळार हर एका सकाळच्या वेळार मागोवंक जाय. सोम्या आयच्या दिसा वायटात थावन म्हाका राख. वायट उलोवणे थावन, वायट उलोवणे आयकोवचे थावन, इवन कोणाक वायट करचे थावन, इवन कोणी म्हाका वायट करतले, वायटात थावन म्हाका राख सोम्या. आयच्या दिसा वायटात थावन म्हाका राख. तुज्या मोगाचे न्हू परत 2 टेस्टिमनीज आयकुया, त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव संतान फेर्नांडीस. हांव दुबयच्यान उलयतां. म्हजे बॉसाचे भावाचे बायलेची हांव साक्ष दिवंक अशें येता. म्हज्या बॉसाच्या भावाच्या बायलेक सप्टेंबराचे 10 तारीख हार्ट सर्जरी आसलेली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून सांगलें तिचे खातीर मागोवंक, आनीक तिजें ऑपरेशन सक्सेसफूल जालें. आतां ती घरा येयला. भुरग्याची ओटो आसा बेंगलोरांत. आनी धन्यान देवान केल्लेक देवाक आर्गां, होगळाक आनी सुती. तशीच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमाक दराळ आशिर्वाद पडोवन मागता. आमच्या खातीर मागलेल्यांक सगल्यांक देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव लिना. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका मस्त पांयांच्यो गांठी दूख आसल्यो. बसल्यार उठूंक मस्त कश्ट जाताले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज धाडिल्ली म्हजे पासत मागोवंक. ब्रदर प्रकाशान म्हाका देवाचें उतर जेरेमिया 17:14 रिपीट करून सांगिल्लें, आनी हांव तें रिपीट करनासलें. आनी हांव सदांच मागण्यांत भाग घेतालें. आतां म्हज्यो गांठी दूख गूण जाल्यात. म्हज्या धन्या देवाक म्हाका आपण गूण केल्ल्याक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. म्हाका मस्त वर्सां थावन कोंकली आसली. आतां म्हजी कोंकली गूण जाल्या. तशेंच म्हज्या पुताक फायनल परिक्षा बरयतना ताप आसलो. हांवें ब्रदराक पिटिशन धाडिल्लें. ब्रदरान म्हाका देवाचें उतर किर्तन 121 रिपीट करून सांगिल्लें. ताचो ताप गूण जावन ताणें बरें करून परिक्षा बरोवंक देवान ताचेर बेसांव घाल्ल्याक हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या पुतान बरें मार्क्स काडून पास जाल्ल्याक हांव जेजूक अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या पुताच्या नाकातावन ताका स्वास काडूंक मस्त कश्ट जाताले. आतां ताका जेजून आपण गूण गेल्ल्याक हांव अर्गां दितां. ब्रदराच्या मागणेचें लिंक मेळ्ळ्या मागीर ब्रदराची मागणी आयकून आनी देवाचें उतर रिपीट कर. म्हज्या जिवितांत मस्त बरेंपण जालां. तशेंच म्हज्या कुटुंबांत म्हाका, म्हज्या घोवाक, म्हज्या भुरग्यांक सदांच कश्टांतलें, पिडेंतलें, अनवरांतलें, अवघडांतलें, वायरसांतलें सदांच राखून व्हेल्ल्या. आनी आमचो हात सदांच धरून चलोवन व्हेल्ल्या म्हज्या जेजूक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक सदांच आमचे पासत मागल्ल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव तांकां सदांच बरी भलायकी फावो करून दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचेनो मोठो आमी नियाळ करया. साम चॅप्टर 37 वर्ड्स 4 and 5.
सर्वेच परतय तुजो संतोष सोद, तुझे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितालो. हालेलुया. हालेलुया. सर्वेच परतय तुजो संतोष सोद, तुजो संतोष सोद. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या चालत्या जिवितांत आमी जायत्यो पुटी आमी निराश असल्या वेळार, पुरो जाल्ल्या वेळार, थकल्ल्या वेळार आमी खंय म्हणी एक संतोष सोदूंक वेता. जावं फुरो खंय पिकनिकाक वेता, जावं फुरो आनी खंय एक बऱ्या डिचेक या खंय वेता जावं फुरो. तो तात्कालीक संतोष जावन आसा. तो तात्कालीक, हांव सांगिना की वचूंक न्हू या नाका, दुनिया हांव म्हणना, बट म्हज्या मोगाचे न्हू तो संतोष एक तात्कालीक. जाल्यार सर्वेच परत थंय कोण संतोष सोदता पळया, साम पावलाचें जिवीत, साऊल आसता वेळा तें जिवीत पळया, परतून भाग्यवन साम पावल जाल्ल्या वेळा पळया, हर एक वेळा साम पावल म्हज्या मोगाचेर सोम्या थंय संतोष सोदतलो. त्या खातीर ताजे कश्ट, ताजे पयण चलोवन कितले महिला वेतालो बंदेंत, ते ताका पुरो आसता म्हण भोगानातले. कित्याक म्हणल्यार तो सोम्या थंय एक जावन आसलो. हालेलुया. हालेलुया. इतलेच म्हज्या मोगाचे न्हू, जेन्ना आमी सोम्या थंय एक जावन आसता आसतना कश्ट सेम, पयले कशे कश्ट असले तेच कश्ट आमच्या जिवितांत आसता. जाल्यार ते कश्ट म्हण आमकां भोगना. कित्याक म्हळ्यार सोम्या ते आमी संतोषून आसता. सोम्या ते एक जावन आसल्या वेळार सोम्यान ताच्यान की वर्ते कश्ट ताणें ताचेर घेतला. त्या खातीर सोमीस आमकां विसरायशे करे शिता. हालेलुया. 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 पळया स्तेफनाच्या जिवितांत एक घडी परतून थंयच दिश्ट करया. कित्याक म्हळ्यार त्या खातीर जेजू म्हणटा, ह्या संवसारांत कश्ट, दूख, इराराय, बेजाराय, अस्कतकाय तुमकां आसतलेच. हे चिंती नाका तुमी सोडून वेता म्हणून. हे आसतलेच. जाल्यार हाच्या वय सगळ्यावर हांवें जैत वेला. हालेलुया. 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 ह्या सगळ्यावर हांवें जैत वेला. लोकांनी सोम्याक जेन्ना म्हज्या मोगाचेर होसाना म्हणलें, जायत्या लोकांनी कुर्सायतका म्हणलें. म्हज्या जेजू जाणा सगळ्या कश्टांतल्यान तो भितर सन गेलो. त्या खातीर अपूर्वायन म्हणटा की किर्तनांत पळया, सरस्पर तुजो संतोष सोद, तुजे काळीज अत्रेकता तो तुका दितलो. आज तुजें काळीज कितें अत्रेकता नाका जाल्लें न्ही, जाय जाल्यार देवा मानता ते तसले. जे कितें गरज आसा तो तुका ते फावो करतलो. हालेलुया. हालेलुया. स्तेफन जिवितांत पळया, जेन्ना तो सर्गार दिश्ट जेजू एकलो सोमी म्हणून सोडवंदार म्हणून परगटणी गरजावकांनी जेन्ना सर्गार दिश्ट लायता, सर्ग ताच्या खातीर उक्ते जाता. आनी तो इतलो खुशालीत जाता की, इतलो आनंदीत जाता की तो ताकाच तो मग्न जावन आसता म्हज्या मोगाचे न्हू. आनी सर्गीच्या दर्शनांत तो एक मग्न जावन आसतना ताका फातरान मारता, ते कांयच फरक पडना. हालेलुया. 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 कित्याक जेजू ताचे थंय जियेता, तो सोम्या थंय जिवन आसलो म्हज्या मोगाचे न्हू. ताका कळीत आसता हांवें आतां वचूंक जाय म्हज्या सोम्या सांगता. थंय खुशालकाय, थंय समाधान, थंय आनंदीत, थंय बरेपण, इतलें समाधान त्या सुवातेर आसा हांगाचें म्हाका नाका. हालेलुया. हालेलुया. पळय स्तेफन आपणाकच कांयच नातल्या बरी, कितें कांयच फरक पडना ताका. हालेलुया. हालेलुया. आग्रेचोळ म्हणटा सोम्या ती कितें करता ती नेणात तांकां बक्षी. हालेलुया. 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 या म्हज्या मोगाचे न्हू, साम चॅप्टर 37 वर्स 23 to 24 पळया. मनशाची पावलां सर्वेस्पोर थीर करता, मनशाची पावलां सर्वेस्पोर थीर करता, ताची वाट सर्वेस्पराक मानवाता. ताची वाट सर्वेस्परा मानवाता. आतला जाल्यार तो शेवटाना, आदल्या जाल्यार तो शेवटाना. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू, सोम्या थंय तर आमी जियेता, ताचे थंय एक जावन रावता, ताची सोसणीक आमी अनुभव करून येता. वय जाल्यार आमी आदल्या जाल्यार आमी शेवटाना. आदल्या शेवटाना म्हणजे मग आदल्या जाल्यार आदलोन पडता जाल्यार आमकां पडला म्हण भोगना. त्या खातीर म्हणचे आमी सोम्याते रावूंक जाय, आमी सोम्याते जियोंक जाय, आमी सोम्याते एक जावन रावूंक जाय. आमी कितल्या लोकांची ह्या दिसांनी गणितां आयकल्या की ब्रदर आज म्हज्या भावार्थाद्वारे आमी पळयलें की कश्ट म्हणजे जिवितां आयले, हे नंतर जाल्ल्या बरें दिसलें. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमचो भावार्थ त्या सोम्याते आसूंक जाय. तेन्ना केदें व्हडले कश्ट येवं दी, किती व्हडली अडकळ येवं दी, किती व्हडली मोडां येवं दी, ते मोडां म्हण आमकां भोगोंक ना. कित्याक म्हळ्यार जेजूची जिवीत हें सगळें येवन गेलां, सगळें आयलां. जेजून ह्या सगळ्या वयर जैत वेले. हालेलुया. हालेलुया. सगळ्या वयर त्या धन्यान आमच्या जैत वेला. ताणें हांवें कशें केलां तुमी तशेंच करा म्हणलां. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, आयचो दीस ताचेर नदर लावन आमी आराम करया. आयचे दिसा मोठवे शिकोण. कित्याक म्हणल्यार आज आमी ताचे थंय जियोवया, ताचे थंय खुशाल पावया, ताचे थंय आनंदीत जावया,
ताचे ते एक जावन रावया. निराशपण जाफरो लोनलीनेस जाफरो नाका जाल्ली चिन्ह येतात. आमी सोम्याचे नदर रावया. आयचो दीस आराम करता. शनवाराचो दीस आमी आराम करता. सोम्या ह्या शनवारचो दीस हांव तुज्या हातान समर्पिता. त्या दाळा पळया तुमी हाती घाल्ली कामां सक्सेस जाताली. तुमचेर व्हडले कश्ट विचार आसा जाफरो ते कश्ट नापयस जाताले. कांयच न्हय म्हण तुमकां भोगताले. कित्याक तूं सोम्या थंय तिश्ट लावन आसाय. सोम्या ते एक जावन आसाय. ताचेर तूं नदर लावन आसाय. त्या दाळा म्हज्या मोगाचेर तो तुजे भितर तूं ताचे थंय तितले संबंध जावन आसा. सण एकले आमचे हात आमच्या काळजार दवरया. आज बाबार्थान आमी जियोवया. परत म्हण्या तेच कांतार देव आमचो मोग करता आनी तो आमकां सांबाळटा. हे बाप आहे बरी तो आमकां राखता आनी आमकां हर एका वेळा आमच्या सांगाता तो रावता. एक घडीभर आमच्या काळजांत आमचो हात दवरया. दोळे आमचे धांपया. विस्वासपणान बाबार्थान परत ते कांतार एक दोन पटी म्हणया आमी त्या कांतारात वाय म्हज्या मोगाचो आज सगळो दीस म्हणा देव आमचो मोग करता. तो आमकां आमच्या लागीं आसा. तो आमकां सांबाळटा. कित्याक हर एक दीस तो आमचो मोग करनासता. देव म्हजो मोग करता. देव म्हाका सांबाळटा. एक मोगाळ बापाय बरी देव म्हजो मोग करता. सगळे सांगाता म्हणया आमी देव म्हजो मोग करता. देव म्हाका सांबाळटा. देव म्हाका सांबाळटा. एक मोगाळ बापोय बरी. देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. सगळे म्हणया आमी देव म्हजो मोग करता. देव म्हाका सांबाळटा. देव म्हाका सांबाळता. एक मोगाळ बापाय बरी. एक मोगाळ बापोय बरी. देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. परत म्हणया आमी देव मोगाळा बापा जाण एकल्याचो तूं आमचो मोग करनासाय. आमची नांवां तुज्या हाताच्या ताळट्याच्या तुवें घातयलाय. तुज्या ते खुशाल जावन संतोष भोगूं आमकां करपा आनी पडला पळय सगळ्या संवसारी वायटांतावन विघ्नांतावन अस्कतकायेतावन सगळे निरारे बेजारांतावन आमकां राख आनी सांबाळ सोम्या. तुज्या कृपेन आमकां भर सोम्या. तुज्या ध्यानान आमकां भर सोम्या आयच्या दिसा. देव म्हाका एक सांबाळता. मोगाळ बापाय बरे. एक मोगाळ बापोय बरी. देव म्हजो मोग करता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर एक मोगाळ बापाय बरी देव तुजो आनी म्हजो मोग करता. आज कांतार घडयेन घडये म्हणटे रावा. घडयेन घडये म्हणटे रावा. आमच्या तोंडान बाहेर जावन हर एक घडी वेताना येता आसतना हर एक घडी सांगा देव म्हजो मोग करता. देव म्हाका सांबाळटा. एक मोगाळ बापाय बरी देव म्हजो मोग करता. कंटिन्यू म्हणा म्हज्या मोगाचेर. पळया आयचो दीस तुमचो सगळ्यांक आशिर्वादी जावं दी. बेसांवांनी भरून दी. कोरप्यान बरोलो जावं दी. तो जेजू तुमकां राखून व्हरून दी म्हणून मागता. आमेन.